He is a big fan of Bigg Boss. खाली Bigg Boss, Bigg Boss, Bigg Boss. त्या जरा तक नहीं जाना. आमगेले एक बिग बॉस नवा दोघं जणाला. दोघं जणाला नाही, आओ बिग बॉस. तुझी बिग बॉस, आमगे घर बिग बॉस. बिग बॉस चाहते हैं कि तुम अभी जाओ क्लास. हाँ वो यहाँ चाहते हैं. चलो bye bye bye. What's up guys, welcome to my new vlog. आणि परत एक गुड मॉर्निंग. घंटी झालं 7:50. आता चेडू रज असणं, आता कोण कोण चेडू असणं, आता वेकेशन अंदर वापस यायला तर थंगेल खातीर असणं. म्हाका आतां सकाळ क्लास घेवचो आसा, ताजे खातीर म्हाका भायर वचचें आसा. कितले मिस क्लास जालो जाल्यार ते पुरो आतां घेवचें आसा. ताचें दूद ना, आतां दूद हाडया, वचून च्या करया आनी ताजे मागीर ब्रेकफास्ट रेडी करया आनी रेडी करून तांणी पिवन वचा वापस येवका, मागीर वापस वचका भायर. आज फूल हेक्टीक शेड्यूल. काल न्हय पुरो दिवस न्हय, अरे या पुरा पाऊस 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 पाऊस, रात्रभर पाऊस असेल. आजही मोड दिसतं असं, मगर एक असं की क्लायमेट असं थंड झाला लायक रे अशी हे क्लायमेट. आता काल रात्री होतं म्हाका चिक्की असणं नाक बंद झालं, मला चिक्की सहीत जसे जात तसं. आता कसं हाजी निमित्त की कसं होता म्हाका ठीक आसा. चलो फर्स्ट आता दूध हाडया वचून. तो आता फटाफट चा रेडी करया, पळयतात ब्रेकफास्ट. म्हाका दिसता फोव करता ते निमगी फोव खावका की कसं खावका करून. हांगा दूध आणि चा दवरला, तर चॉपिंग कोण जाला. आता फटाफट थंड घालल्या. फोवच न्हू, सिंपल आसा, म्हळ्यार वगी वगी जाता. ताजे खातीर हांव एकले करची करून. आनी पळय चा रेडी जाला, हांगा तिंबोन जाला, हांगा चॉपिंग जाला आनी हांगा आतां कायल हून करचे दवरल्या. फोव म्हळ्यार एक मस्त लोकल घरकट जाताची, म्हळ्यार ते एक हेल्दी ब्रेकफास्ट आसता, फायबर आसता ताजे खातीर आनी फटाफट जाता. आज प्रॉब्लम कसं मेगेला आतां न्हू नेलकोटलें न्हू, तर नेलकोटलो घालना, कांदो आनी तितलें घालचें, फटाफट फटाफट रेडी करचें. कांदो निघाला, फण्णाक रेडी करता आसा. मीठ घालचें आसा, थोडें साकर घालचें आसा, मागीर फोव घालचें, मागीर आमगे प्रिय मित्र धन्या घालचें. फोव रेडी. फोव लायक कोण कालयता आसा, सुपर जाला. प्रिय मित्र धन्या घाल्यार एक नंबर पुरा वयल मागीर ग्रीन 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 जाता ना, मागीर एक विंगड एक कलर येता. मागीर मिक्स करया पुरा मसाला लागो एक नंबर. पळय टेस्ट करया, मीठ घालना हांव, टेस्ट करून पळया फर्स्ट. थोडें मीठ जावका. ओय होय, सुपर, एक नंबर. आतां प्रिय मित्र धनिया घालता. टॅन कितले दिवसां मागीर दिसता न्हय प्रिय मित्र धनिया. हे हा, एक नंबर रेडी जाला, सुपर. आका मिक्स करया लायक करून. प्रिय मित्र धनिया घाला, लायक परमळ येता. हा रेडी जाला आमगेला, एक नंबर. हांगा रेडी जाला, आतां क्लासा भायर सरला. Good morning guys, welcome to our new vlog. थोड्या वेळा भायर सरून ही आतां क्लिनिकाक वता. येस, म्हाका आता रेडी जावचें आसा, फ्रेश जावन रेडी जाता. अरे? आजी लायक कन हाणे पोहा केलेले, आजी पोहा ब्रेकफास्ट, बट त्या केन्ना रिपीटेड म्हण तुमकां दाखय न्ही आमी. तुका तसो काल रात्री मी ब्लॉग एंड करनी. ओ हा, हांडून हांडून हसून गेला आमी. ताजी मागीर मी ब्लॉग एंड करचे विसरले. आमी ते सिरीज पळयता पळयता आमकां न्हीद आयली ऍक्च्युली. नाही, सिरीज पळयता ताजे मागीर बिग बॉस पळयता विसरलो आनी हांव विसरलो. वय, हाणे बिग बॉस लायले सिरीज, सरताच बिग बॉस एक घंटो पळयला, ऑलमोस्ट 1:30 ते चालू आशिल्ली टाइमपास, मागीर न्हीद आयली. ही तर फर्स्ट न्हिदली येयली वचून, मागीर हांव यो केन्ना येवन न्हिदल तेवाय गोतना म्हाका. सोड. He is a big fan of Bigg Boss. खाली Bigg Boss, Bigg Boss, Bigg Boss. त्या पळयन जाल्यार ताका न्हीद येना. होय, आमगेले एक बिग बॉस न्हू दोघं जणाला. कॉन्टेंट दोग कॉन्टेंट. जणाला न्ही, हांव बिग बॉस. तुझी बिग बॉस, आमगे घर बिग बॉस. बस इतले केस ना लढाई करचे ना तितले. बिग बॉस चाहते हैं कि तुम अभी जाओ क्लास. हाँ वही हाँ चाहते हैं. चलो bye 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 guys, see you later. Bye, tata. Later. सकाळचे क्लासात चमका लावलो, ताजे मागीर घरकड आयलो, ताजे मागीर जेवलो आनी वापस आतां भायर सरला. आतां हांगा चिकी मोडय जाला. आतां कसन गोत नाही आज, आजकाल क्लायमेट आज कसन जाला, पावसाच कसं नाही भरोस ना. काल हांव रेनकोट व्हर न्ही, बट आज हांव रेनकोट उडगासान घेतला. सकाळ व्हर न्ही आशिल्लो, मग विसरलो, बट सकाळ पावस ना आशिल्लें. आतां चिक्के मोड जशी जाला, ताजे खातीर हांव लेखलें रिस्क नाका. थोडे दिवसान तर एम ए ब्रिज स्टार्ट जातलें. हे विद्याविहारा दाखवून वयर दाखवून वता. हे ब्रिज स्टार्ट जालें ना म्हळ्यार आमकां आनीक लायक वग्गी पावता ती. आतां येदर पळय कितलो मोड जाल्लो पळय. Later that same evening. Just घरकडे आयला तर इतलो पावस असेल भायर, सांगलेलो ना सांजोळ केन्नाय पावस येता. आतां जस्ट आयला, चेंज केला आनी शोभ जालो फोन. ती गेले बॅग घरकडे आसा, तर ते म्हाका क्लिनीक वचून दिवका आतां तिका बॅग. म्हाका कंटाळो पुरो सकाळ सावन भायर असो वापस तीन म्हाका पेज जाता. तर आज चड हांव व्लॉग कर न्ही, म्हळ्यार म्हाका पुरो दिवस भायर आशिल्लो आनी पावसा निमित्त म्हाका कॅमेराय भायर काडचो जायनी आशिल्ला. तर जस्ट घर कडेन आयले तिका हांव तिगेल बॅग दिवन आयलो आनी थोडे फार कमी काम करच्या बसलो. I hope आमी दोग जण तुमकां एंटरटेन केला आसतलें आनी ट्राय करता आसता आमी आमगेले बेस्ट दिवचे. मेगेले एक सांगता तुझं व्लॉग रबचो ना, व्लॉग येता रबुका, बट आमी ट्राय करता आसता ती आमगेले बेस्ट दिवचे. कजन आजकाल लागला पावसाच गोतना म्हाका किटकिट किटकिट केन्नाय पळयल्यार किटकिट घेतना पावस आशिल्लो. आजकाल बिग बॉस मस्त इंटरेस्टिंग जाला, म्हळ्यार लास्ट फेजान जायला न्हू आतां कितें पळोवन म्हळ्यार तेंची न्हीद जाता आजकाल. चलो आता व्हिडिओ हांगा एंड करता. तुमकां परत जेन्ना आमगे व्हिडिओ पसंद आयल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात guys, and don't forget to follow Konkani couple. Bye guys, good, take care.